मिसाची सुरुवाते गायन करूया नंबर A17 खेल्यांता मी दोनिया पात खासोबा आयस्ते कुम सार जाताउं सोबे माजा दुखी वोंता साउं या पोविचा ग्या हे सो पुर्ण बेटे Khoram kantoya Mayam che Maria ham che patka Deva lagi magbok suk tiyam ka Sogdya bhagi vontano sorgi cha आमचे वोईर देवा कोरात प्रार्थना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नवी आमेन आमच्या बापाची आणि आमच्या सोडबोंडारा जेजूची ओळख दिसान दिस वाढचे खातीर पवित्र आत्म्यांची कृपा तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू सुख आणि दुःख जीवताचे दोन भाग दोन पावंडे दर एक मनीस दर दिसाक हे पावंडे चडटा सुख आणि दुःख देवाचो पूत जाऊनय जेजू कष्ट मानून घेता आणि कष्टांतल्यान खालतेपण कितें तें शिंकता देवाचें उतर आमकां हें शिंकयता कष्टांतल्यान खालतें जावप दर एक मनशाच्या जिवितांत कसलें ना जाल्यार कसले कश्ट आसताच आणि ह्या कश्टांतल्यान आणि खंयच्या कश्टांतल्यान दुख हाचो अणभव आमकां मेळटा आयच्या दिसाक आमच्या जिवितांत आशिल्ले दुख कोण तरी आमची बाबा भयणां कश्टवतात ओ दुखी आसात तांकांय आमच्या मनांत काळजांत घेवन संवसारांत वेगवेगळे कश्ट आनी वेगवेगळे दुख आसात हे सगळें पुंजावून आयज वेगवेगळे कश्ट आनी दुख आंकवार मरे सांगाती आयज आमी कुर्सा मडी उबी रावया आय पवित्र सभा भाग्यवान आंकवार मरिया दुखेस्त माता हाचो उगडास करता हाचे समर्पण करता आंकवार मारीच्या दुखींचे लक्ष घालता इज ती आंकवार मारिया जिका भाग मेळ्ळे देवान एक तिका भाग दिले तेच्या कश्टान पुताच्या कश्टांत वांटो घेवंक पुताच्या दुखांत वांटो घेवंक आनी आमी जाणाव दुख आपल्या काळजांत घेवन कुर्सा मोडी ती उबी रावली आनी जैतिवन जाली आपल्या पुता बरोबर तेंच ते सिमियावान म्हणलेले तुज्या काळजांत एक तरसाद आरपार जातली तर प्रितीशानो आयज मिसान वांटो घेता आसतना कितें काय म्हज्या जिवितांत दूख आसा तें कसलें दूख थोडें जावं कितलें बारादीक जावं आमी कोणी ओळखता आमचींच घरचीं जावं वो शेजारी कोण तरी जावं कितलीं जाण दुखी आसात वो संवसार दुखी आसा वेगवेगळ्या कारणाक लागून मिसाचे पेटींतल्यान हें दूख आल्तारार घालूया
अंकवार मरे संगा ती कुर्सा मुड़ी उबी रहूया ओणभव घेऊया आणि भो करून देवाचे उदकार परगट झाले उपरांत जाबाब झाले उपरांत उद्गार जावचे आदी आम्ही एक गायन करतले. अंकवार मरेचे दुख एके भाषेन आमकां नियाळूंक मेळटलें. कर्शे भाषेन ती कुर्सा मुड़ी उबी आसली ती सांगता ते भाषेन घडटा जाल्यार गायनाचो जेलो उक्तो करचो घडो ना जाल्यार दोळे दंपून गीत चलता आसतना उतरां कानार घेवया आनी अंकवार मरेचे दुखेस्मयेचे दुख आमचे करून आमचेय दुख तिजे बरोबर आमी देवाक उबारुया आनी मिसाचे पेटींतल्यान जेजूच्या मासा रक्तांतल्यान दुखांतल्यान कश्टांतल्यान आमी जैतीबोंद जावंक खालती जावंक मागुया. आमच्या अस्वस्थतायेचो उगडास करता आसतना जेन्ना आमच्या जिवितांत दूख आयलां तेन्ना हें दूख आमकां भोगूंक पडलां तेन्ना अंकवार मरे संगाती कुर्सा मोडी उबे रावचे सुवातेर देवाचेर विश्वास आनी भावार्थ दवरचे सुवातेर आमी जायते पावटी कडेन मनशाचे अस्वस्थतायेक लागून आमी शीण केला देवाचेर एकामेकाचेर कडेन गुणगुणल्यान भोगसणें मागुया आनी म्हणुया हांव पादकी चड पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हणयालो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मना झुटून मनान उचारून वायटा धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायती पादकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबडो अपराध हे पासत मागीर सदांच अंकवार मरे सगळ्या देवता आनी भोगता आनी तुमकां बाबा म्हणयादो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पादकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूंक आमेन. Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pratuya, adzod dirge, tujhe monan kaljan jivitant assa ten duk odkun ge, ani mag babardhan. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पुताक कुर्सार उबारलो तेन्ना तुजी आवय ताच्या कश्टा दुखांनी वांटो घेवन कुर्सा मोडी उबी आसली सासनाचे जाणवायेची ही तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जीवनपणान भागीदारां जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विणोणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी आजवो चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. हिब्रेवांक बरयलेली चिठी वेले वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोग मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं कालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलेल्या सगळ्यांक
सोडवण्याचे कारण झालं. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो सुपा माई मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया माई मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा हांव तुका शेरोना येता. म्हाका कदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. म्हजे विनोणेक कान दी. बेगोबेग म्हाका सोडूंक ये. सबाब माय मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. तूं म्हजें खडप. तूं म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो. तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप. खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय. म्हाका वाट दाखय. सपा माय मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. चोरया मांडलोल्या जाळांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विश्वासी देवा. सपा माय मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पात्योन आसा. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उल्लास. तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. सपा माय मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. तुजी भक्ती कोत्तोल्यांक तुवें निर्मिलें. तुजे शेरोन तुका शेरोना येतोल्यांक तुवें फावो केलें. केदें व्हडलें तुजें बोळेपण सर्वेस्परा. सगळ्या मनशाच्या दोळ्यां मुखार. सपा माय मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. आतां आमी सेवादुर्मी गीत घेतले. हांव आमच्या गायनाच्या जाल्यार तें मेळटा T16 page 210. इकरावो बारावो तेरावो आनी सोळावो श्लोक आमी गायतले. हांव वर्सीस 11, 12, 13, and 16. खुरसार खिळाय लोल्याचे घाय शाप गे माये मोचा खाळसार भागी वंती खोर हो का मोजे पासो खोष्ट सोसलोल्या तुझ्या पुता शादू केली माकाय वांटो दिसाय बेडी जीवित भोर दी माका माये तुझे बोरे रुदन करू खुरसायल्याची दया धरू जेजूचे खाय मनांत हाडून खोष्टांत माखा वांटो मेळून मरणान बागीदार जावूंक पावूं. हालेलुया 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 हालेलुया. भागीवंत अंकवार मरिये तू खरेंच सुदो भागी. तुजो जीव दिनासतना जेजूच्या कुर्सा मुळी
रोग साक्षाचो मुकुट जिखलोय तुवें सायबिणी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो. लुका पोरमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू विशी म्हणत ते आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसताले. तेन्ना सिमियावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारेक ताचे आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इज्रायलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ह्या बाळखाक नेमला. ह्या वरवीं जायत्याची गुपीत चिंतना उक्तीं जातली आनी एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास विठ्ठली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. एक घडीभर आंकवार मारेचें दूख आमी नियाळुया. देवाचें उतर परगट जालां. देवाचें आंकवार मारेचें दूख गितांतल्यान आमी नियाळूंक प्रयत्न केला. आंकवार मारेचें दूख घडयेभर तुज्या मनांत तुज्या काळजांत दोळ्या मुखार हाड आनी तुज्याय जिवितांत आशिल्लें दूख आंकवार मरे संगताक घेवन कुर्सा मोडी उबी राव. उगी रावया थोडो वेळ. सर्वेस्परा शिस्तेच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचतावान तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उडो जातलो. सर्वेस्परा शिस्तेच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचतांव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. म्हज्या भयण्या बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान चड पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांबळ मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक सर्वेश्वर मानून घेव. भोव कोंवड्या बापा, जे तुज्या कुर्सा मोडी उबी आसतना आंकवार मारेक ताच्या आवयक तुवें आमचेय दोयाळ आवय करून दिली. हें देणें ओळखून आमचे दुख्खेस्त आवयचो मायेमोग ह्या आयच्या बलिदानांत खेरीरपणी आमी तुका भेटयता.
तुझा पुता जेदुचे नवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासु तुमचे सव्यासु आमची काळजा उभारूया आम्ही ती सर्वेस्पराताय उभारता सर्वेस्पुरा कमचा देवा कमी दिन वासूया होयोशे आम्ही करूंक फवो सर्वेस्पुरा पवित्र पापा सोड पदवेदारान शासनाच्या देवा सोरकड्यान सोरताय आम्ही तुका दिन वासूंक फवो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो हे पोरबे समयार नितीयांक वार मरे कमी नमान करताना एका थाळ्यान आम्ही तुका वाखाणटांव तुका वंदित हांव तुजी किर्ती परगट्टा हांव आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्यांचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सास्तीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी महिमा वाखाणटात तांचे संगातीक आमचे थाळे मेळवून आनंदान आमी बरोबर तुजी स्तुती गायता हांव Povi, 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 dalbaratso sorves potu, sorgani sosa, borlia tusha voi bova, hun sorgi tuka zoi zoi, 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 sorves pora cenavi, ietata fa zoi, zoi, ut sorgi tuca zoi, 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 zoi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रखत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेत घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काळस नव्यान सासनीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे पासत समेत मनशा पासत ते पारवतले हे म्हज्या उगड्या साक करात बवार्थाचो गोत परगतुया तुझ्या कुरसा आणि पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमकां सळयली सोमिया संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जे तुझ्या मरणांचो आणि पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि अजिविताचो उंडो आणि सोडवणीची काळस तुका समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेंचेर विस्तार उलय तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागी वन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणांचो बरवोसो दरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भुरग्यांची काकलूत कर तांकां तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखा मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची हे दुखेस्त मनीसकुळाची दया कर बापा आंकवार मरे देवाचे मायेस सांगा ती भागीवन झूज येते सपोती भागीवन दोन दुता आनी भागीवन झूज हे वाज आनी सोरकाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पुरवी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन
पितीशांदो आमच्या जिवितान वो तुझ्या जिवितान कसलें तरी तुका दूख आसा, एक दूख वो अदीक खुशाल जा देवाक आरगां दी. कित्याक आमच्या कश्टांतल्यान दुखांतल्यान जेजूच्या कश्टान आमी वांटो घेता. हे दुखी बरोबर आयज मारे सांगाता खुर्सा मोडी आमी उबी आसा आनी ह्या कश्टांतल्यान दुखांतल्यान जैत आसा ही खात्री आमकां. देवाक आरगां दिता आसतना ही संदी घेवया हें दूख हे कश्ट आमचे सगल्यांचे देवाक उबारूं आनी हे मनान घेवन जेतून शिकयल्ले मागणे हे वेळार आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं, आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पादकां भोगोस आनी आमकां धान्य पडून दिवं नाका म्हणून वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवो शानोत रेखताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलू तेन सोर पादकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुम्ही तुझ्या दोन दूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पादकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचेय सवे आसूं, तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकृत कोर काकृत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकृत कोर काकृत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमका शांती शांती. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सौभागी. गायन घेऊया नंबर D27. मोशा देवा तू सोर बहरो रोचनार मोसो तोनी कहरो. सोगल्या खाळसानीच मोग तुजो हावे सोलांच करूंक फावो. सोगल्या खाळसानीच मोग तुजो हावे सोदांच करूंक फावो. देवा
तुझा मगाक लागतो खाळीज मोशे तुका दितो देवा तुझा मगाक लागतो खाळीज मोशे तुका दितो Pratunya. Jeduchana amcha bo mogar bapav. Bagyon akvar maricha dukinso ugras korun. Amka sasna chen jivit zodla. Ya bolidhanancha jaunan ami anta vanto getla. Jeduchha kostang jenkite unyas. Tache mapa povitre sobekatir. आमच्या जिवितांत भरून हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोडपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन आंकवार मरे सांगाताक तिच्या कश्टां बरोबर दुखी बरोबर तुमचे दुखी फुडें तुमचे दुखी बरोबर फुडें वचूंक आनी दुखींतल्यान जैतिवन जावंक वचात आनी परत येयात जेजूच्या मोगान आनी बावार्थान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार प्रेजिशान दो आनी एक कारण म्हणल्यार जो आख्खे मनीस आनी संवसार कश्टवता दुखी आसा कोरोना व्हायरस एपिडेमिक लागून अजून जावंक ना अजून देखून लोक पिडेंत पडटा आनी मरताय बी हेच आंकवार मारीक उलो करून मागुया ओ माये कुणा सोडबणीची आनी बोरवशाची कशी तूं आमच्या रस्त्यार सदां चकचकताय जे परीन तुजो बावार्थ गोट धरून कुर्सा मोडी जेजूच्या कश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता मोगाण माये आमकां कित्याची गरज तें तूं जाणूय आनी तूं आमकां दितलीस म्हूण आमकां खात्री आसा कल्ल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोमतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां धीर दी देवीक मोगाचे माते बापाची खुशी राजी जावंक आनी जेजू सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कश्ट घेतले तेच परी कुर्सा उदेशी पुनर्जिवणपणांक आमी पावूंक आमेन तुज्या राखणे खाला आमी आसरो सोदता देवाचे भाग्यवंत माई आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय पूण महिमेवंत आनी भाग्यवंत मारे सगळ्या वायट विघ्नांतली आमकां निवार आयकून तुगे गे माये तुजा भुरग्यांची मागणी आयकून तुगे गे माये तुजा भुरग्यांची मागणी आमी मागता माये आमचे हात जोडून बेसाव आमचे गाव तुझे हात उकडून
आमी मागता माये आमचे हात जोडून बेसाव आमचेर गाव तुझे हात उगडून